गुळखा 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 वयता थंय गुळखा जाल्लो आहा मार्केटान. हे जे आतां गुळखा पॅकेटां ओपनली विकतात म्युन्सिपाल्टीच्या मार्केटान विकतात तांकां सगळ्यांक खबर आहा. अख्ख्या म्हापशा बाजारांत मेळटा, सगळ्यांक खबर आहा कितें. आनी हे आतां खावन थुकतात. हे वेंडर्सूय आसतात, थोडे हेंचे कामगारूय आसतात. कितें हें पळय कितें परिस्थिती जाल्या पळया. ह्या स्टेप्सांची या वयता थंय खाया खाया थुका, खाया खाया थुका. हें पळया. कितें सांगूंक सोदता तुमी आतां म्हापसा फीश मार्केटान येयल्यात शॉपिंग करपा खातीर जेवपाक सुद्दां चलना. नुस्तें आमी व्हरोंक येता पण आमकां जेवपाक सुद्दां चलना. हें पळोवन हें कितें केलां, हें कितें बुरशेपणान, हें कितें हें अशें खातान कित्याक हें हिंका थुकोवंक, हिंका बोल्सांत थुकोवंक लावपाचें तुमी न्हू. हें सांगुया गोवोरमेंटाक हें कळोनी. आनी मेन म्हणजे आमचो म्हापशाचो कांय करिना आमदार अशें हांव म्हणटा. पण तो करता जाल्यार तेणी दाखोवपाचें आपूण कितें करता तें. सगळे रस्ते बाजारात येवपाक इतकी घाण येता. बाजारात नुस्तें जर वाज येता, रावतली घरा कडेन कोण येना जाल्यार बाजारान येवचें पडटा आनी नुस्तें व्हरचें पडटा. हरशीं आमकां म्हापसा कितें 5 मिनटांची वाट, पण हांगा पांय घालपाक कितें दिसता. हे दृश्य जेन्ना तुमी पळयलें तेन्ना कळ्ळें कितें आमी आतां पयलीं कांय करूंक शकना न्हू आमी. हेणूय पळोवंक जाय. तुमी आतां सोदीत घेवं जाल्यार सोदीत बाबडो घालता. पण तेणी मात तरी लक्ष दिवंक जाय. पेंटींग तरी करा आनी तिका फायन घाला. हांव म्हणटा फायन घाला. ते खाता अशें कुच करून थुकता सायडीक. पळय सुद्दां ना बाबा लोक चलता काय ना ते. बाजारान येता, बाजारान भाजी घेवन उबे रावता, पच्च करून गाडी घेवन वयता, उदक आंगाचेर उडयतात. फुडलें शाणपणां सांगतात. आनी मेन म्हणजे भायले लोक, हांव घाटी म्हणिना पण भायले लोक आमकां खूब गोंयकारांक त्रास करता. इतके बुरशेपणां तेंच्या गांवांत हरशीं जाल्यार ते बुरशेपणूच करता. पण हांगर येवन सामकेंच तेंच्यांनी म्हापसा जाल्यार एक आमची एकूच ही आहा सिटी म्हापसा इतकी बुरशी आसा. आनी हांगर पासून वयतले न्हू थंयसर आमच्या पेडण्या सगळें क्लीन आसा. फक्त म्हापशान आमच्या हांव कित्याक अशें म्हापशाकार कांयच करिना. फक्त तेणी हें भरून दवरले आपले भायले लोक. आपली वोट बँक तो करता. तेका म्हाजे कडेन तेज्या कडेन म्हाजें दुस्मानकी कांय ना. हांव हांगरलें न्हू आळडोणचें. पण म्हाका हांव सदीत पळयता म्हापसा इतकें बुरशें. कित्याक कांयच करिना. कित्याक रस्ते खणलेले आसता तेंचे. गाडी घेवन तारी कडेन तुवें पळयलंय चवथी कडेन अशें जालें. म्हाका अशें तुजो फोन करून तुका आफयतलें म्हणून तारी कडेन आमी 2दा हांव पडपाचें वाचलां. तारी कडेन सगळे रस्ते आयज फोडले केले न्हू बेश्टे भरून दवरता. दुसरे दिसा पावस गेलो काय गेले. तो पळयता आसतलो, ताका राग येता आसतलो म्हाजो, सगळ्यांचोच ताका राग येता आसतलो. हांव ताका ब्लेम करिना. पण तो इतकी वर्सां बापूय तरी तुजो काम करी. तेजो बापूय म्हाज्या बापाचो फ्रेंड. हांव ताका सारकें वळखता. पण ह्यो चेडो आतां कितेंच हें करिना. कळ्ळें. चला प्लीज तुमी मातशी घाला. हें बुरशेपणां पळय वयर पळया कितके रोग बी सारकें पळयना पच्च करता. तें तरी गुटखा तरी बंद करा न्हू तुमी. हे गुटखा जेन्ना बंद करता हें नितळ उरतलें. प्लीज कितें तरी करा. हांव सोदीत म्हणटा म्हाका मेळोंक जाय सोदीत हांव म्हणटा. चला. आनी हो आतां गुडका आहा तो अख्ख्या बाजारभर मेळटा. आमच्या बाजारांत बसलेले आहात. म्युन्सिपाल्टीचे जे कोण हांगासर इंचार्ज आहात तांकां खबर आहा गुडका कोण कोण विकतात ते पयलीं बंद करा आनी मागीर म्हापशान बाकी कडेन करा एक्शन घेयात. गुडका विकतात न्हू थंय वयता थंयसर गुडकाची पॅकेटां घेतात खातात आनी थुकतात. पळयना खंय थुकोवंक जाय ते कशें खंयसरूय थुकतात. जितेश भाई तुमी आयज म्हापसा फीश मार्केटान आनी मीट मार्केटान पावल्या. कांय दिसा पयलीं आमी पळयलां की 2 ऑक्टोबराक गोवा कॅन हे हेंच्यांनी म्हापसा फीश मार्केटान एक इन्स्पेक्शन केलें आनी तेंच्यांनी दाखयलें की म्हापसा फीश मार्केट आनी मीट मार्केट जें आसा हें सारकें वायट परिस्थितीन आसा. सगळी कडेन घाणी पडलेली आमकां दिसना येता. पांय दवरपाची परिस्थिती ना. तंबाखू गुटखा पान सुपारी सगळें थुकून उडयल्या. ड्रेनेज सगळी वयर सरल्या. किडे सगळे कांय उदक ह्या हेचें तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें. आनी हेल्थ डिपार्टमेंटान जे ऑफिसर आसात दिनेश परब हेंच्यांनी एक फायनल नोटीस काडली म्हापसा म्युन्सिपाल्टीक आनी सांगलें 7 दिसांचो तांकां टायम पिरियड दिला. ह्या 7 दिसां भितर जर साफ सफाई जायना जाल्यार येदे व्हडले म्हापसा मार्केट जे हार्ट ऑफ सिटीन भितर आसा आनी ते 7 दिसां उपरांत सील्ड केल्ले वयतले म्हणून. ह्या हेचेर तुमी कितें सांगूंक सोदता? पयलीं म्हणजे डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ आणि
म्हापशेचो जो मेडिकल ऑफिसर आसा डॉक्टर दिनेश परब हांचे हांव म्हापशेकाराच्या वतीन आभार मानूंक सोदता आनी तांचें अभिनंदन आसा की ताणें अशा प्रकारचे पावल हे डायरेक्टर ऑफ हेल्थान घेतिल्ले आसा. तांणी थोडे दीस पयलीं हांगचे जे मेडिकल ऑफिसर आसा डॉक्टर दिनेश बाब हांकां डायरेक्टर ऑफ हेल्थान कळयल्लें की म्हापशा वचून तुमी इन्स्पेक्शन करा आनी पळया की थंय कितें कितें जे दुर्गंधी आसा आनी गलिच्छ प्रकार जो आसा तो पळया म्हूण घाण कित्या खातीर जाता, कारण तातूंत मागीर हेल्थ हॅझर्ड्स वाडूंक शकता. म्हणून त्या प्रमाणे म्हापशेचे अर्बन हेल्थ सेंटर आनी डेप्युटी कलेक्टर आनी बाकीचे जे हेर ऑफिसां आसा जे कन्सर्न ऑफिसर्स आसा तांकां घेवन 10 तारखेक म्हणजे 10 ऑक्टोबराक रिसंटली ह्या म्हयन्याक तांणी हांगा इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तांणी 4 डिविजन करून म्हणजे आउटसायड द मार्केट, इन फ्रंट ऑफ द मार्केट, बिहायंड द मार्केट आनी इनसायड द मार्केट आनी इन जनरल अशें करून 23 ऑब्जर्वेशनां काडल्या. 23 ऑब्जर्वेशन्स आनी 23 ऑब्जर्वेशन्स म्हणजे कितें 23 ज्यो गजाली आसा जाच्या खातीर घाण जाला त्यो तांणी थंय नमूद केल्ल्यो आसा, तांणी थंय बरयल्ले आसा आनी तांणी म्हापसा म्युनिसिपॅलिटीक म्हणजे स्पेशली चीफ ऑफिसर हू इज हेडींग द म्युनिसिपॅलिटी हाका तांणी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की 7 दिसां भितर ह्यो 23 ज्यो गजाली आसा त्यो क्लियर करून, तातूंत खूब प्रकार आसा आमी मागीर दाखयतलेच की घाण हांगा उडयता यूज करून. मागीर मदीं ते आमी व्हिडियो केल्लो एकदां बाब शेखरानूय केल्लो, बाब साई करीत आसा की हांगा लिफ्टीचे सगळे सामान उडयल्ले. अशे विविध अशे हांगा ज्यो गजाली आसा जशे नुस्त्या मार्केटाचो प्रश्न आसा, जशे हांगा वयर जे कत्तल करतात तो प्रश्न आसा, ताजी मागीर घाण खंय उडप तो प्रश्न आसा, सिवेज सिस्टम सारकें ना, मागीर थंय लोक मुत्तात भायर त्या टॉयलेटीच्या फाटल्या सायडीन जे पाथवे कसो केल्लो आसा थंय लोक मुत्ता, घाण करता, न्हिदता. म्हाका दिसता शेखरान मॅक्झिमम हाजेर व्हिडियो केल्ले आसा आनी सगळ्या रिपोर्टरांनी म्हापशा मार्केटान कितलेशेच व्हिडियो हाजे पयलीं केल्ले आसा. अशें जे घाण सगळे सर्वत्र जाल्ली आसा ती म्हापसा मार्केटांतली तरी घाण ही क्लियर जावची म्हणून ताज्या खातीर 23 जे पॉयंट आसा ते कॉम्प्लाय कर म्हणिल्ले 7 दिसां भितर आनी ताजी कॉम्प्लाय करून ऑर्डर जी आसा ती मागीर तुमी हाजे कडेन सबमीट करा डेप्युटी कलेक्टरा कडेन. अशा प्रकारचे ते एक सर्क्युलर किंवा ऑर्डर ही त्या इन्स्पेक्शनाच्या मार्फत तांकां दिल्ली. पुणून म्युनिसिपॅलिटीन आज तागत म्हणजे 7 दीस दिल्ले पूण आतां ताका 10 तारखेक आनी आज आमी आसा 30 तारखेक म्हणजे जवळ जवळ 20 दीस जाले तांकां 7 दीस दिले आनी कांयच करूंक ना. आनी ताज्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टरा कडेन लेटर काडिल्लें आसा थ्रू डायरेक्टर ऑफ हेल्थान की मार्केट सील करचें जर 7 दिसां भितर हें करना आनी ताजी जी कारवाई आसा ती डेप्युटी कलेक्टरान करची. अशा प्रकारचे नवे लेटर जे आसा ते डेप्युटी कलेक्टराक दिल्ले आसा, ते निर्देश डेप्युटी कलेक्टराक दिल्ले आसा आनी हांव मागता की खरेंच डेप्युटी कलेक्टरान येवचें आनी हे मार्केट थोडे सील करचे थोडे दीस. म्हापशेकारांकूय कळटलें की कितें हें घडटा आनी अशा प्रकारचे धाडसी जे पावल उखल्ला ते फक्त अशा प्रकारची नोटीस दिवन थांबोवचें न्ही. हे मार्केट जर हे आनीक थोडे 2-3 दिसांनी जर क्लियर जायना, कित्याक थोड्यो गोश्टी तांणी केल्ल्यो आसा कॉम्प्लाय, जशे ते लिफ्टीचे ते कितें सामान दवरिल्लें तें काडिल्लें आसा, अशें बारीक पूण जी दुर्गंधी येता स्पेशली घाण जी म्हापशा भर जाल्या, जी घाण बाजार भर जाल्या ती घाण काडपाक अजून मेरेन सक्सेस हे म्युनिसिपॅलिटीक मेळूंक ना. आनी म्हाका दिसता हाज्या खातीर कारवाई करप हेच ताजेर उपाय आसा आनी हांव डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मागता की ही कारवाई बेगींतल्या बेगीन करची. जर मार्केट जाग्यार पडना जाल्यार सील केल्यार जाता. कारण हालींच गोंय सरकारान एक नवी योजना राबयल्या, म्हजें घर म्हणटा ते, आनी म्हजें घर योजने मार्फत ते सगळ्याक भोंवता. म्हाजें घर म्हापशा खातीर कितलें फायदेशीर तें हांव नकळो, कित्याक म्हाका दिसना म्हापशेचे आनीक पाड पडूंक शकता हातून, पूण म्हापशा खातीर कशें फायदेशीर तें हांव नकळो. पूण म्हापशा खातीर जर सीएमाक योजना राबोवंक जाय जाल्यार ताणें म्हाजें म्हापशा ही योजना म्हापशा खातीर राबोवची. कारण म्हजें जें म्हापशें आसा तें अशें न्ही गलिच्छ, म्हजें म्हापशें बरें आशिल्लें म्हणून आतां ती स्कीम हाडची आनी सुंदर म्हापशा करचें. बरो जो प्लॅन्ड बाजारपेठ आसा, गार्बेज फ्री म्हापसा, एनक्रोचमेंट फ्री म्हापसा, हे करपा खातीर म्हाजें म्हापसा ही स्कीम आतां घेवन येवपाची गरज आसा. जितेश भाई, जसं आम्ही पळयला की जायते हो इश्यू आम्ही हायलायट करून दाखयलो की म्हापसा वाठारांत गार्बेजीचो विशय आसा हो सुटावो जायना, भितर पांय दवरपाची परिस्थिती ना, सगळे कडेन घाणी पडलेली आसा. केन्ना म्हणून म्हापसा सुदारतले, म्हापसा मार्केट सुदारतले, गार्बेज
फ्री जातली आणि आता जे जे फायनल नोटीस काढला ह्या हेचे तरी हे म्हापसा फिश मार्केट आसा त्याची सुदारणा जातली अशें दिसता तुमकां? पळय म्हाका सगळे हो हे जे हे आसा पळय सगळे एपिसोड हो आसा ताजेर डावटूच येता. कित्याक शेवटी कितली जाल्यार ती गव्हर्मेंट यंत्रणा आनी तांकां जर वयल्यान कोणाचो फोन वचत जाल्यार ती कारवाई हांगा थांबतली. ह्या नव्या नावें सांगपाक नाका. पुणून एक बरें पावल तरी ताणें उखल्लां म्हणून हांव मागणी करता की सील करून दाखोवचें तांणी. फक्त ते हें करून रावचें न्ही. कारण हांव मुद्दम हांगा सांगूंक सोदता की आतां म्हाका बाब साईन प्रश्न विचारला की म्हापशें हें केन्ना सुदारतलें. पयलीं म्हापशेचे लोक सुदारूंक जाय. तो जो सुशेगाद आमदार आसा ताका रेस्ट करपाक घरां धाडूंक जाय आनी ताज्या उपरांतूच म्हापसा सुदारतलें. म्हाका दिसना की ताज्या शिवाय म्हापसा सुदरूंक शकता. कारण म्हापसा सुदरपाक पयलीं जाय वील पॉवर. हांगा वील पॉवर ना कावन्सिलरां कडेन आहा आनी कावन्सिलर समज फुडें सरत जाल्यार तांच्या वयर कोण बसला तो MLA बसला. सो तो MLA कडेन वील पॉवर आसा. ताका जर वील पॉवर आशिल्ली जाल्यार आतां ताका पयली अडेजांनी 5 मेळ्ळी 7.5 वर्सां मेळ्ळी. 7.5 वर्साच्या कार्यकाळान अजून जर अशें कलिच्छ म्हापसा उरता आनी एका डिपार्टमेंटाक जर नोटीसी धाडच्यो पडटा म्युनिसिपालिटीक जाल्यार हाजे सारकें दुर्दैव ना. हाजेर इनकॉम्पिटन्सी कोणाची आसा ती लोकांक कळटा. म्हणून ही इनकॉम्पिटन्सी लक्षांत घेवन लोकांनी आज प्रयत्न करूंक जाय. म्हापसा सुदारतले जाल्यार लोकांनी पयलीं सुदरूंक जाय आनी म्हापशान चेंज हाडूंक जाय. मातशें आमकां दाखयता कितें आतां सद्या परिस्थिती आहा म्हापसा मार्केटाची नुस्तें मार्केटाची. पळय हांगा वचत थंय जे प्रकार आसा हांगा मुद्दम पयलीं हांगा या हांव मुद्दम दाखोवंक सोदता. हे आतां टॉयलेट सुलभ शौचालय. हांगा आमी जर पळयत फाटल्यान जी लेन आसा कित्याक बाब शेखरांनी हांगा खुबदां शूटिंग तुवें घेतिल्लें फाटल्यान लेन जे आहा न्ही सगळे थंय मुततात घाण करतात. आतां सुद्दां ती फीश मार्केटांतली एक ती हे आसा पळय वेंडर ती येवन गाळी मारताली की सगळे कडेन मुतता म्हणून तें बंद करा म्हणून. ताजी घाण जाता. दुसरें हांगा जे उडयता ते कित्येक दीस असो कचरो हांगाच पडिल्लो आसता. फाटीं सुद्दां आमी एक भायर सुद्दां व्हिडियो केल्लो हाज्या बाब शेखरानूय केल्लो की थंय जे वेजिटेबल आहा ते उडयतात पळय ताजो जो वेस्ट आसा वेजिटेबल वेस्ट ते जे भायर उडयता ते कित्येक दीस व्हरना. ताका अशी घाणी पडिल्ली की थंयच्यान लोकांक चलूंक त्रास जाताले. अशें थंय जाल्लें. मागीर फाटल्या तेंपार आमी हांवें शेखरान हांगा तो हाजोय व्हिडियो तो उदो सांगलें की लिफ्टीचे हांगा कित्येक 20-25 लाखाचें सामान तश्शें डंप केल्लें. थंय येवन लोक रातचे मुतताले थंय संडासाक बसताले थंय न्हिदताले थंय थुकून पान खावन उडयताले. अशे गलिच्छ प्रकार थंय जाताले. आतां तुमी हांगाय आनी पळया हांगा म्हापसा मार्केटान साफ करपाक उदक ना हांचे कडेन. हे उदक हाडपाक थंय वता सुलभ शौचालय ते कितलें उदक हाडटले. हे पळय हे सामान अजून तश्शें हांव म्हणटा थंय हे पळय आमी म्हणटाले काडला हे पळय थोडे सामान अशें आसा एका सायडींतले काडला म्हणून हे पळय हे तश्शें हांगा डंप केल्ले आहा. आतां ही ती रूम एक आहा पळय कित्याक ताका कोण वाली ना. त्या रुमान कोण वता कितें करता कांयच खबर ना. वयर यो पळय कित्याक पळय 23 ऑब्जर्वेशन आहा तांचे तातूंत सगळे हय आतां पळय उदक भरता तें सगळें ना ते 23 ऑब्जर्वेशन तांचेच जाय पळय तश्शें उडयला पळय डंप करून ते अजून खंय काडला ताणी फूल हांगचे काडूंक ना मरे फूल ताणी. पळय आतां ही लिफ्टी खातीर प्रोविजन केल्ली. सामान हांगा पडले हांगा सगळी घाणी पळय मुद्दम पळय परिस्थिती थंय थुकतात कोण मुततात कोण आनी कितें करता. आनी ती रूम थंयच्यान ते हाका लिफ्टीक प्रोविजन केल्लें. अरे तुमकां समज जायना तें दार घाला आनी लॉक करा मरे. फाल्यां थंय घाण तुमी भितरच थंय घाण आसतली तातूंत जळारी जाता आनी कितें जाता ते हाज्याच खातीर जाता. आनी हेल्थ हॅजार्ड हांगा पळय ही उदकां सगळीं व्हांवून येता हांगा लोक थुकता कांयच प्रोविजन ना कसलेंच. हे केन्ना खंयच्या तेंपार कोणें साफ केल्लें देव जाणा. हांगा मेंटेन कोण करता एकदां करतकच पळय ही मेंटेन करनाका. हाजे पळय मरे टायल सुद्दां काळे पडले सायडीक मागीर हांगा पळय टायल सुद्दां काळे पडले म्हणजे केन्ना धुवपूच जायना हे अशी परिस्थिती आसा. दिया मरे इकोकले आनी बरे बरे एजन्सी कोण कोण आहा तांकां दिया न्ही क्लीन करपाक. हे पळय हे सगळी घाण हे टायल्साचो कलरूच चेंज जाला त्या कोटाचो पळय हे कितें हे हांगा गळटा
पळय लिकेज पळय हॉल येला हॉल येता हाज्या वयर आनी हो अबे पळय हांगा पळय हांगा फूल लिकेज जाता ही आतांची लिकेज न्ही पळय ही सगळी लिकेज जावन फाल्यां हाजे कुडके पडूंक लागतले ह्या स्लॅबाचे मेंटेन म्हणटा ते मेंटेनन्साचे कोणूच चिंतना हांगा मेंटेन म्हणटा ते कांयच करिना गजाली बांदून सोडल्यो आपल्यो हे सगळे पळय हे सगळे हांगा पडटा हांगा घाण जाता हांगा चलता मनीस तो सुद्दां स्लीप जावन पडूंक शकता जाणटो कोण बाबडो येत जाल्यार अशी परिस्थिती हांगा आसा हॉल बांदता न्हू ते इनकम्प्लीट हॉल आहे इनकम्प्लीट हॉल हांगा पळय हे पळय हांगासून कोणी पडोंक शकता ही फोळी घाल्या पूण तरी पडूंक शकता कोण खाचींतल्यान हय हे सगळें ओपन हांव सांगता दारां हाका घालून बंद करा मरे हय ही परिस्थिती पळय सगळी ओपन इतलो तेंप ओपनूच आशिल्ली ती फाटल्या तेंपार हो लिफ्टीक ताणें प्रोविजन केला वयर कितें हॉल येता तो हॉल केन्ना तेंपार येतलो तो हॉल बांदसर ही बिल्डींग जातली मोडकळीक पावतली मरे हे अशी जर परिस्थिती हांगा जाली उदक गळटा ते स्लॅबाचे कुडके पडूंक लागले वयर तो हॉल आसतलो सेफ तो तेन्ना बांदपाचो न्ही हे पळय ही पळय घाण हे पळय कितें हाका मेंटेनन्स आसा ह्या बिल्डिंगेक ही पळय ही कसली पळय ही पळय ही कितें रे ही घाण मरे सारके पळय मरे हे म्हापशेचें मार्केट हे हांगा पळय मरे थुकून ते हे केला आनी कोण ते साफ करपी ना पळय प्रत्येक कॉर्नर आसा पळय थंय तुका घाण दिसतली हांगा हे पळय प्रत्येक कॉर्नराक हांगा घाण पळय थंय पळय त्या कॉर्नराक पळय थंय कितें डंप करून दवरला म्हण ट्यूबलायटी पळय हे अशें हे कितें मेंटेनन्सूच करिना मरे सोपो घेता सगळें घेता मरे म्युनिसिपालिटी हे काड हो तो ओणगो दवरला कित्याक दवरला हांगा हाडून हे पळय हे कोणें दवरला हे कितें होळीचें प्रोविजन ना हे तांकां एक्चुली कापपाक ते वापरता पुणून त्या हांगा हाडून उडयता हे पळय हांगा मुततात पळय हांगा टॉयलेटीचें प्रोविजन सारकें हांगा मुतून दवरतात पळय हें कितें हय ती सगळी बांदून आपले दवरला ते कोणाक बांदला आनी कितें करपाक बांदला तो व्हडलो प्रश्न आसा म्हापशान हो ही आतां शॉपां कोणाक बाबड्यांक म्हापशान आतां पळय म्हापशान अशी परिस्थिती आसा खूब जाणांक बाबड्यांक कोणाक जॉब ना काम धंदे ना तुमी ही शॉपां दिया मरे तांकां म्हापशेकारांक दिया म्हापशेच्या भुरग्यांक दिया करतलो काम जाल्यार वील पावर जाय हांगा खूब कामां करपा सारकीं आसा ही जी बेकार दवरल्या तुमी शॉपां कित्या खातीर दवरल्या कोणाच्या फायद्याक दवरल्या चल बिल्डींग बांदली कोणाक कितें मेळपाचें तें मेळ्ळें मरे आतां ही शॉपां दिया मरे बाबड्या गरजू लोकांक कित्याक दिना तुमी ते हे शॉपां दिना आनी थंय वेंडर तुमी पोसता थंय रस्त्यार बसून ही शॉपां दिया मरे हे पळय सगळे प्रकार ही शॉपां लास्ट वेळ ओपन जावपूच ना ही तशी आसा न्ही बांदून सगळी बांदली पूण ही दुसऱ्याक दिया न्ही हे दुसऱ्याक दिया म्हणटा हांव सुद्दां घाण पळय कितली आहा ती पळय आतां इतली हांकां नोटीसी दिवन सुद्दां अजून साफ करिना म्हणजे हांकां हे केरलस सारके म्हापसा म्युनिसिपालिटी जाल्ले आहा अरे तुमकां नोटीस सुद्दां 7 दिसांनी मार्केट बंद करता ताळे ठोकता म्हणला नुस्त्याच्या मार्केटाक आनी मीठ हाका मार्केटाक तरी आसतना म्युनिसिपालिटीक जाग येना म्हणजे हांकां लोकांचे पडूनच गेल्ले ना अशें हाजे वयल्यान दिसता बिल्डींग सारकी वेवस्थीत प्रमाणे दिसता पडलेली बेवारशीच जाल्या न्ही कारण बांदले आतां कितलो तेंप जालो मेंटेनन्स झिरो हांगा सोपो घेता सोपो कलेक्ट करता बाकी रेंट घेता खंयचे फाटल्या तेंपार ते सॅनिटेशन टॅक्स ताजो येदो व्हडलो बोवाळ जालो सॅनिटेशन टॅक्साचो अरे तुमी पापयानो सगळे टॅक्स बिक्स घेता मरे मागीर ही बिल्डिंगो कित्याक मेंटेन करिना हाका कितलो टायम लागता रे मेंटेन करपाक तुमी जर इयरली मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट दे एन्युअल मेंटेनन्स AMC म्हणटा ते जाल्यार क्लीन उरतली मरे बिल्डींग हाका कितें व्हडलो सायंटिस्ट नाका सांगपाक आज एक्चुली आमी दाखयता पूण तुमी प्रत्येक वेळार हें दाखयल्लें आसा
आज 23 ऑब्जर्वेशन 23 ऑब्जर्वेशन जी आसा ती हेल्थ डिपार्टमेंटान हांगा काडिल्ली आसा येवन ते 23 जर आमी वाचत जाल्यार 23 म्हणजे कमी न्ही वेगवेगळी ऑब्जर्वेशन ती फक्त हांगा घाण करता मागीर जे नुस्त्याचें उदक बाबा खंय वता बाकीचे गार्बेज जी बाकीचे ती खंय वता ते सगळे तातूंत एक पॉयंट बरयला की कसलेंच हांगा काम जायना म्हणून आनी तरी आसतना हें जर करपाक हांकां शक्य जायना 7 दीस आतां टायम दिल्लो 7 दिसान लिफ्टीचे तेय बी एकाच लिफ्टीचें सामान काडलां ताणें दुसऱ्या लिफ्टीचें तशें आसा बाकीची घाण पळय आमी आतां भोंवून पळयली घाण तशी आसा म्हणजे म्युन्सिपालिटीक लोकांचे स्वताच्या डिपार्टमेंटाचे हेल्थ डिपार्टमेंटाचे तांकां पडिल्लें ना अरे एक हेल्थ डिपार्टमेंट सामान्य मनीस जर आसा ताच्या फाटल्यान लागता आनी सामान्य मनशाक एका कट्टेन सुद्दां जर उदक भरलां पावसाचें जाल्यार थंय मॉस्किटो ब्रिडींग जावन मलेरिया डेंग्यू जावंक शकता म्हणून ते काडूंक लायता आनी ते काडूंक लावकूच जाय ताज्या बद्दल म्हजें कांय हें ना ऑब्जेक्शन ते काडूंक लागूंक जाय पूण लोकांक काडूंक लायता तेच हेल्थ डिपार्टमेंट जेन्ना दुसऱ्या एका म्युन्सिपालिटी सारक्या डिपार्टमेंटाक सांगता जे जबाबदार डिपार्टमेंट आसा आनी ते डिपार्टमेंट आयकना जाल्यार ही एक्शन फक्त फीश मार्केट सील करून जायना हांव जाल्यार मागता की ही एक्शन चीफ ऑफिसराचेर घेवची चीफ ऑफिसराचेर कारवाई करची कारण चीफ ऑफिसर एज अ लिडर ऑफ म्युन्सिपालिटी ताणें येवन हांगा सगळे वेवस्थीत जाग्यार घालूंक जाय न्ही AC कॅबिनान बसले म्हणून जायना हांगा येवन ही सगळी घाण क्लियर करपाचें आज ताचें काम आसा फाल्यां मार्केटाक जर सील केली मार्केट जाल्यार हाजो पूर्ण जबाबदार हो चीफ ऑफिसर आनी म्हापशेचो MLA आसतलो हांगा टॉयलेट बांदलें ते टॉयलेट डस्टबीन चालू जावंक ना हांगा मदीं म्युन्सिपल ऑफीस घातलें ऑफीस घातलें तेंय बंद व्हेरी डेंजरस हां बाबा हे पळय हे ओपन दवरला पळय व्हेरी डेंजरस मरे व्हेरी डेंजरस कांयच ना दुसऱ्या सायडीकून वयर येतात न्हू कांयच ना हो बी जागो कित्याक कसो दवरला येदो व्हडलो शे सामकी बुरशेपणां रे बाबा सामकी बुरशी बिल्डींग सारकी इल मेंटेन पळय आतां हे पळय कशा तरेन सारकी इल मेंटेन बिल्डींग आसा जर ह्या बिल्डिंगेन येवन एक रावंड मारशा जाल्यार खरेंच ही सील करपाच्या लायकीची बिल्डींग कांयच हातून आनी दुमत ना कोणी हांगा येवन जो रावंड मारता ताका कळटलें पळयत जाल्यार प्रत्येक कडेन ही बिल्डींग अशी जाल्ली आसा गलिच्छ की ती नवी बिल्डींग कशी दिसना वयल्यान ती बाबडी आमची पोर्तुगीज टायमा वयले जे मार्केट बांदलां तें नवें कशें दिसता हाज्या समोर हांगा फिरून पळयत जाल्यार कितें परिस्थिती रे ह्या बिल्डिंगेची शी वता थंय घाण खंयच बाबा एक बरो पोर्शन हांगा व्हरूंक ना आतां पळय मुद्दम पळय हो हांगा बरो हॉल आसा हांगा कॅन्टीन ह्या कॅन्टीनान खावपाचें आनी आसा ह्या कॅन्टीन बंदूच पडटलें न्ही हांगा कोण घातलो ह्या गाणीन हांगा तेंचे जेन्ना हे मार्केट बांदलें न्हू हांगा 2 टॉयलेट घातलेले ते टॉयलेट लास्ट ओपन जावंक ना म्हणून हांगा उरतात तो बंद पडलो पळय हे टॉयलेट जेंट्स आनी अरे मेंटेन करा मरे ते आसा ते कितें रे परिस्थिती आं इतली वायट परिस्थिती मरे म्हापशेची आयल्या शी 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 एबंडन करून उडयल्या मरे बिल्डींग सारकी प्लास्टीक घालतात न्हू हे 7-8 म्हयने तशेंच उरता हां जाणा आनी लोकांचेर मागीर ते उदीक भरलें काय पडटा घाण उदक काय परिस्थिती कितें तर दुसरें अरेंजमेंट करा न्हू हांगा अरेंजमेंट पत्रे घाला हांगा मदीं डायरेक्ट तुमी तर वेंडर बसयल्यात हां बसयल्यात न्ही पत्रे घालून तरी दियात हांगा आनी हे चडशे हेंचे कामगारूय दुखतात हां तेच ते पान सगळे सगळे पान मरे पान मसाला वेंडर्स आहा ते आसतले घाण रे बाबा सामकी आनी तितूरसून पळय
हे आयज मातसो कमी आहा पयर तेंच्यानी सगळो काडला आतां 2 दिसांनी परतो वाडटलो आनी अश्यो हांगा घाणी पडटात पळोवपा सारकें ना. हो जो वास आहा अख्ख्या बाजारांत जालो. तशेंच हांगासर गव्हर्मेंट कॉम्प्लेक्स ऑफिसर आहा थंयसर बार्देस बाजार लोकांक म्हाका कितलेच लोक फोन करता फाटल्या दिसांनी कितले व्हिडियो केल्यात म्हळ्यार ते साफ केलो काय परतें भरता. आनी हें आतां इतलें जाता की शुक्रारची हेंच्यांनी भाजी जे विकतात येतात वेंडर्स ते कमी करूंक जाय. ते खूब जातात वेंडर्स ते कितें ताका लागून हेंचें हें वाडटा. आनी ते जे वेंडर्स आसा आतां पावस तर चालूच आहा 7-8 म्हयने ते घाणीन बसून ते दमडी दवरून ते भाजी विकतात. हांवें तेसो व्हिडियो करून दाखयला तेचे ते सगळे घाणीचे उदीक आनी ते बी गार्बेजीन घालतात ते. आनी हे तांकां परमिशन दितात कित्याक तांकां सोंपो मेळटा. तांकां फक्त मतलब आहा सोंप्या कडेन आनी कांय ना. आनी हे गुडका बाजारांतलो पयलीं बंद करात. बाजारांत खंय खंय विकता तांकां सगळ्यांक खबर आहा. हेंच्यांनी दिला विकपाक तेंच्यांनी वयर विकतात ते फिनायल पोनाक गुडकाची पॅकेटां विकतात कितें. आनी तशेंच म्हापसा भर तेजेर एक्शन पयलीं घेया येता. आनी मागीर हे जे कोण खातात हांगा कॅमेरा लायात बाजारांत. अख्ख्या म्हापशांत तर कॅमेरा ना बाजारांत तर कॅमेरा लायात आनी हें बंद करा मातशें. चलोंक मेळटा वयता थंयसर निसरट हांगाच पळय कितें जालां तें. हें सगळें तांबडें जालां गुडका खावन थुकल्यात कितें आनी प्लस जमीन पळय कितें जालां ती. लोक पडत आसता ह्या स्टेप्सांचेर लोक पडत आसता. फाटल्या 2-3 वर्सां पयलीं 3 वर्सां पयलीं व्हिडियो केलेलो 2 जाण पडले स्टेप्सार वचून हांव एकदां पडलो त्या सायडीक. आनी मागीर तेन्ना तेंच्यांनी पळय हांगासर ताका हें घातल्यात कात्रे घातल्यात तरी सुद्दां लोक पडटात कित्याक सगळी निसरट जाल्या साफ सफाई कांय ना. आनी पावस पडलेलो आहा. हें आतां तें व्हरपाचें आहा गार्बेज कितें ही पळय हें ओपन दवरूं नाका. हेका कितें वयर धापा दाखयता पळय कशें आहा ती. हें अशें ओपन दवरलां न्हू की तितून मागीर हे कुत्रे येतात आनी कावळे येतात थोड्याक आनीक खंय उडयतात कितें आनी आनीक घाणी पडटा तांकां. हांगासर एक जनरेटर आसलो जेन्ना बाजार ओपन केलो तेन्ना जनरेटर घातलेलो तो लास्ट पर्यंत चालू जावंक ना. 5 का 6 वर्सां तोच उरलो तो. आनी मागीर तो बंद पडलो दिसता कित्याक जेन्ना बाजारांत लायट वयता तेन्ना चालू जायनासलो. मागीर तेजे 2-3 व्हिडियो जाले तो जनरेटरूच ना केलो कितें. ह्या बाजाराक लायट गेली काय अख्खो काळोख जाता. हांगा एक पयलींचें ऑफीस आसलें तेंय बंद जालां. हांगासर हांवें व्हिडियो केलेलो हांगा हुनीर भोंवतात नळाचे पायपलायन फुटलेली म्हणून तें आतां बंद केलां. हें पळया कितें जाल्या परिस्थिती ती बाजाराची. आतां हें पळया हें आतां मार्केट आनी हांगासर तेंच्यांनी गटराचेर एक व्हडलो स्लॅब घातलो गटराचेर. हो हे पोना गटर आहा हांगा सदांच गार्बेज आसता. आयज मातशी कमी आहा म्हणल्यार ही सायटीनी जी आहा न्हू पळय हेजेर म्हाजे कितलेच व्हिडियो जाले मागीर ते करताले साफ पूण आतां हेका तहेंच आहा हें परतें. वयता थंय गार्बेज म्हापसा कितेंय करा कोण विचारिना. कसलेय धंदे करा खंयसरूय बसा रस्त्याचेर बसा खंयसरूय बसा कोण विचारिना. इवन ही आतां एक्चुली फुटपाथ कशी केल्या लोकांक चलपाक ही जी आहा ती स्ट्रेट यार्डान पावता. फुडें इतली घाण आहा लोकांक चलोंक मेळना फक्त मुततात मागीर सोरो पिवंक बसतात. कितें ऊस खाता रे तो आमचो फ्रेंड मारला पळय ऊस खावपाक बरो आहा मरा हय. हांगा वेंडर्स पळय कितें जालां तें. येदो व्हडलो बाजार आहा आनी वेंडर्स खंयसरूय वेंडर्स सगल्यांक पावतात पयशे वेंडर्सांक. आतां आमकां पळोवन बियरीची टिनां काडून सायडीक उडयली सोरो पिवंक बसलेले. हो सोरो पिवंक बसलेलो ए दारू पिना भितर घेवंक मेळटा आतां. हें तर बंद जावपाचें ना. आनी हांगासर अशी घाण आहा की चलोनूय वचोंक शकना पळय. आनी हांगासर थोडे खावपाचे फूड वेंडर्स आसता हांगासर सांजचे हे घाणीन पळय हें पळय कितें जालां तेंगा. आतां ही फुटपाथ काय वेंडर्सांक बसोवपा जागो आनी हें पळय तिणी सांगलें आमी येयल्या म्हणून. हें पळय हे सामकें यार्डान पावला हे गार्बेज ही. एकदां केली साफ व्हिडियो करना फुडें ती बी अर्दी
फाटल्यो बियरीची कॅन ग्लास सगळे आणि आता पुढे तुम्ही पळया हांगासर कोण तरी टेबल घालून सोरो पिवंक पळय बसले. आतां हांगासर आतां ही जी वाड आहा यार्डान वयता आतां हे जे गटराचे स्टेप घातलेले हांगाच मुततात घाण उडयतात कितें सोरो पिवंक बसतात अशें हांगासर आतां फुडें सुद्दां कोणी आतां माटो घालून पळय पिवपाक बसल्यात. ते आता पिवले की ते बाटल्यो बिटल्यो सगळे थंय उडोवप वयता तेंचे. पळय म्हापशाची परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती. तेंच्यांनी वेंडर्सांक बसोवपाक खंयचोच जागो खाली सोडलेलो ना. ही आतां एंट्री हांगासून बाजारान येवपाची सिव्हील रजिस्टर ऑफीस हांगासर आहा ह्या बिल्डिंगेन. हांगासरूय फुडें एंट्रन्सूय तशेंच आहा. हांगासून लोक मार्केटान येतात कितें हांगा बसयल्यात हांगाय बसयल्यात कोणाकूच सोडूंक ना तेंच्यांनी खंयचोच तेंच्यांनी जागो सोडूंक ना वेंडर्सांक बसोवपाचो की बाजारान चलोंक मेळना आनी आयज फ्रायडे फुडें फुडें वशीत लोकांक चलोंक मेळना कितें. बाबा आमचो फ्रेंड बसला पळय काय बरो ऊस खाता. हॅलो ऊस तो ऊस हय, बरं. ऊस न्ही रे ते हां ऊस न्हू ते ऊस तो कोबीचा पाय तो पळय पळय हे पळय कितें आहा पळय. हां ताका हो. कोणे घाला ते आताले बरो मरे. वेज खाता तो हा? वेज जालो वेजिटेरियन आठ दिसान सील मारता म्हणटा ते. हे पळय हांगाय सोरो पिवंक बसल्या पळय हांगाय सोरो पिवंक बसल्यात पळय. हे पळय हांगा एक्चुली सोरो म्हणजे कांय न्हू जाला ओपनली पिवंक शकता हांगासर. पळय कितेंय करा म्हापसा मार्केटान खंयसरूय बसा खंयसरूय घाण उडया खंयसरूय मुतात खंयसरूय सोरो पियात कितेंय करा कोण विचारिना खंयसरूय वेंडर बसात लोकांक जागो दवरूं नाका चलपाक. ही परिस्थिती जाल्या म्हापशाची. आनी हो जो दिसता वयर मार्केटाच्या वयर जे पत्रे घातलेले आहा तो एक हॉल तयार करून सोदतात कसलो तो इनकम्प्लीट हॉल तयार केलेलो आहा ताका लागून ते लिफ्टीचे सामान बी सकयल हाडून उडयला. हे पत्रे हांवें लास्ट इयर हेचेर हांवें व्हिडियो केलेलो की हो एक जो पत्रो आहा तो वाऱ्यान उगता तो अर्दो सुटलेलो आहा पळय दिसता पळय. आतां सुद्दां आमच्या फुड्यान तो असो वयर गेलो आनी आवाज दिलो ताका आमचें लक्ष वयर गेलें. आतां पळयत जाल्यार तो हलता सगलो कित्याक आतां वाऱ्या बरोबर तो सकयलूय पडूंक शकता. फाटल्या दिसान तशें सायटीचे बिल्डिंगी जे पडलेले ते तेंच्यांनी पत्रे काडले मागीर ते. दोन नोटिसीचे अशे कॉपी लागले सायडीक म्हापसा मार्केट सील